ताणी आपलो
सगळ्या सुमेस्त नोव्याच्या संध्यांक आणि सगळ्या सुमेस्त पवत्याच्या आत्म्याक ससनचो विषय दी म्हणून आम्ही मागतां. हे नोव्याच्या एका इराद्यांनी आणि हांगा तुज्या उजिरातल्याच्या सर गरजांनी तांकां वाट दाखय आणि आदार दी म्हणून आम्ही मागतां. मनशांनी तुझ्या सतत उजवाड पळशे कर आणि तुझ्या मोगाची ऊब बगीशे कर म्हणून आम्ही मागतां. तुझे माये फातिमान दिश्टी पळयलो संदेश समेस्त कातोलिकांनी सत्मानिशे कर आणि तिच्या उल्याक पळोवली समेस्तांनी पाताक सांडून पाताचे बारीकपण दिशे कर म्हणून आम्ही मागतां. आता आमच्या मना भितर आमची तेसावा आणि आशा बरी समर्पिया. नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्याक पवित्र इगर्ज मातेच्या संक्रमिता वरवीं आमकां लाभलेल्या सर्व कृपे आनी बरेपणा पासून आमच्या नवऱ्याच्या कुटुंबाक तुवें लाभलेल्या सर्व आत्मीक आनी संवसारीक आशिर्वादा पासून आमकां मेळिल्ल्या सर्व उपकारां पासून आमचे मायेक आतां आमी अर्घ्य दिवया. तुझी येताय रास करताय ससनाच्या ससनाक
पिडेस्तान आशीर्वाद येशून्या कुडीचे पिढी कोस्टोच्या तुझ्या सत्रांचे तुझी दयाळ दृष्टी घाल आणि तुझे रचलेल्या आत्म्यात खूप जीव जीव बरीत कर असे आम्ही कष्टांचे नितळ जावन वेगीच तुझे दयेन भलायकी करच्या क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसो आमकां राखो आमचे भितर आसो आमकां सांबाळो आमच्या मुखल्यान आसो आमकां वाट दाखो आमच्या फाटल्यान आसो आमची जतन करूं आमचे वयर आसो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आज आम्ही नेमक्या बाळकाचो संहार केलो तो उदास करता आणि या दिसान नेमक्या भुरग्यांक संरक्षण करचे एक चिंता म्हजी दवरून या भुरग्यांचे बेसावल्याच्याक आज भुरग्यांक हांगासर आपयला तशेंच आज प्रस्तावना सांगले बरी भगवंत कुटुंबाचे फेस्त आमी करता भगवंत कुटुंबाचे फेस्त आमचे सगळ्यांचे कुटुंब आमकां मोगाचे देखून आमच्या कुटुंबा पासून प्रत्येक जावन आज आमी मानता आता हे मिसाचे बलिदान भेटूंक आमकां आमी तयार करया आमी असगत वय आमच्या कुटुंबाक आमी पाताक आदार ना एकामेकांक सोड करूंक ना देखून ही सगळी चिंता मतीन दवरून आतां आमी सांगता म्हणया हांव पाती सर्वकेला देवा आनी तुमकां आमची
आणि तुमका भावा बहिणीनो म्हणजे सर्व वेदांत देव आमची काकोट करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितात पावो. भुरगो तो ल्हानच
स्त्री हांवस. ह्या भुरग्याक हांवें मागयलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागयलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्परा भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्परा भेटयतलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्परा आराधन केलें. देवाचें उतर हें तुझ्या घरात रावता ते मनीस कितले वागी. तुझ्या घरात रावता ते मनीस कितले वागी. सर्वेस्परा दरबाराच्या देवा कितलो म्हाका मोग मेळपास तुझ्या Amka
जेजूची माय बाप पस्काच्या परबेक जेरुसलेमाक भेटली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेच्या बरेच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची माय बाप नेणार जाली. तो पैनाराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट सोडून ती पाटी आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक पाटी गेली. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. चिकोनदारां बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालून आसलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सोमेस्त ताचे जंतिकायेक विस्मीत जाले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड गती दुकान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणार जाल्यात? ताणें उलयला त्या उतराचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नासरेताक पाटी आयलो. तांकां तो काळजावन चियेलो, पूण ताच्या मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जागो दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवाये आनी प्राये वाटलो. देवाचे उतर हे जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भाग्यवंत कुटुंबाची परब समजतना आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां परी एक आदर्श कुटुंब करूंक, तशेंच मोरी जुजे आनी जेजू तांव प्रेरण घेवन कुटुंबां जिवीत बांदून हाडूंक आपोवणें दिता. एक फावटी एक धाकट्या भुरग्यान करपून गेल्ल्या कोळ्याची काणी कशी सांगली. ताची आवय सदांच राती जेवणाक एक ना एक रितीन बरें रांदताली. आनी एक दीस ते हिवाचे दीस आनी त्या दीस ती बारीक काम करून तिका पुरासाण जाल्ले आनी ती घरा येवन दुकरा मास तशेंच कांत्याची कडी आनी बरें रांदता. ते सांजेर टेबलार दवरता, मेजार दवरता आनी पळयतना भुरगे पळयता दुकरा मास आसा, कांत्या कडी आसा आनी ताचे उपरांत ते करपाल्ले पोळे आसा. ते पोळ्यो ती भुरगे भोव येयले. कित्याक म्हळ्यार आवय बापाय म्हाजे जगें जाय म्हणून. भुरगे अशें पळय नासतना बापाय कितेंच सांगनासतना दुकरा मास काडले आनी पोळे काडले आनी पोळे खावंक लागलो. बारीक कुशीन पोळे खावंक लागलो. अशें करीत तांचें जेवण जातच ती तांचे दिसाचे कामा विशयान उलयली, मोगान ती उलयली. मोग जेवण जालें सगळें जालें आनी आवय आनी बापाय एका उलोवन आसली. ते भुरगीं आयकता आनी आवय आपल्या दादल्या लागीं बसून सांगता, मोगा म्हाका बक्षी आनी पोळे करपा जाय. ताका तो घोव सांगता, मोगा व्हडली म्हाका करपाले पोळे घोव मोगाचे. इल्ले वेळा उपरांत तें भुरगें आपल्या बापाय लागीं वचून विचारता, बाबा तुका करपाले पोळे घोव मोगाचे विचारता. ताका तो बापाय म्हणटा, ना पुता म्हाका करपाले पोळे बरें लागना. तरी तुजी आवय आज भोव कश्टांत काम कर, तिका मोग मस्त कश्ट भरल्यात आनी मस्तूच तिका टायर्डनेस जाला. देखून तिणें केल्ले ते पोळे एक दिसान करपाले पोळे तें जायना आनी ते हांवें सेवले. तें जावन आसा एक समाधानाचें सस्मितायेचें जिवीत. वयर मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांतली आमच्या कुटुंबांनी तशीच सोड दवरून जियोवंक आमकां आयचे वाचपाक उलयतात. आयच्या आधुनीक संवसारांत कुटुंबांत सवाल सवालां
आणि कष्ट येतात. सबार कुटुंब आर्थिक रीतीन, सामाजिक रीतीन तसेच नैतिक मनाचे समस्ये असे सबारकीची सवाल आमच्या कुटुंबात असतात. ह्यामध्ये बागेवंतू कुटुंब आमची कुटुंब एक लहान पोवीस सभा करूंक आयची देवस्तुती आमकां उलोवंक दिता. आमच्या ह्या पयल्या पोवीस सभेंत आमी पयले भेटतांव मोग आनी मायपास तशेंच एकामेकांक बंदून जिवोवचे आमी शिकतांव आमच्या ह्या ल्हानशा कुटुंबांत. आनी हे भगवंत कुटुंब म्हळ्यार कितें आनी आमच्या भावार्थांत रावूंक एकामेकांक सांबाळून व्हरूंक आमकां एक आदर्श जावन आनी आपोवणें दिता. अंतोनियो मारिया मोंटानी म्हळ्यार आमचो आदलो पापसाहेब पॉल VI म्हणटा पॉल मिलानाचो आर्चबिशप जावन आसल्या वेळार तो घराच्या भेटेक मेळ्ळ्या वेळार एका घरांत एका स्त्रीक एक स्त्री कायस्थ स्त्री पळोवंक मेळटा आनी तिचे सांगता तो उलयन आसतना तूं कशी आसा म्हणून जाता. ती स्त्री सांगता हांव बरी आसा आनी म्हाका जाय तितलें जेवण आसा खावंक आसा आनी जाय तितलें आसा म्हाका कितेंच उणें ना. म्हणून समज ती रडोंक लागता आनी सांगता हांव एक सुरी आसा म्हजें कुटुंब म्हजे संगी ना म्हजे संगी उलोवंक कोणीच ना म्हणून सांगता. आनी अशें बागेवंतू पॉल अशें म्हणून जातून तो सांगता मनशाक जाय तितलें आसो करूं पूण कुटुंब ना जाल्यार तो एक सुरो आनी ताचे तो सगळें ह्या संवसारांत काडून बरें बरें म्हणून तो सांगता. वैभवाचें दुसरें जावन आसा कुटुंबाच्या गुणाय आसा मोग आनी तोच मोग मोरयेक आनी झुजेक एक करता आनी त्याच मोगान ते देवाच्या कुशेक घालतीमान घालतात. मोरी बोरवेन गोबर हाडिल्ली ती कुशेक स्विकार करता आनी देवाच्या कुशेक काल जाता. झुजे देवाच्या कुशेक काल जाता आनी मोरी आपली पत्नी म्हणून घर घेता. अशें जाल्ल्यान ताका सामाजीक वखदां आसल्यार निस्वार्थ मोग आनी देवाची खुशी करूंक तांचें आसचें म्हूण तांकां एक आदर्श कुटुंब जावन ह्या सगळी समुदायाक दिता. आमच्या कुटुंबांत आमी असो मोग जियोवंक आपोवणें लाभलां. मोग सस्तिकाय असो बोगसाण असो आनी सॅक्रिफीस असो. देखूनच कोलेस्तेरान बरयल्या पत्रांत सांव पावलो अशें सांगता पूण ह्या सर शेगुणा प्रास सर तुमचे ते आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपोट करता आनी ते एकवटायता. वैभवाचें मोगाक प्रयत्न सादेपण आनी सॅक्रिफीस गरजेचो आनी ते एक आमच्या कुटुंबांत एक सवाल जावन आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत एकामेकांक मोग उणो जाताना बागेवंत कुटुंब आमचे दोळ्यांत दवरया आनी ताचे तो आमी प्रेरण जोडया. बागेवंत कुटुंब मोगा बरीत मात्र न्ही ते भावार्थ वांटून घेतले एक कुटुंब जावन आसा. तांणी तांचो भावार्थ सांगाता उसारलो सांगाता पास्क परब संभ्रमली सांगाता मागणें केलें आनी वडातावन आयिल्लो अनुभव एकामेकांक वांटून घेतलो. आज आमच्या कुटुंबांत आमी पळोवचें तर थोडी सवालां आमी विचारया. भावार्थाचें वातावरण आमच्या कुटुंबांत आसावी. कुटुंबां सांगाता मागणें करूंक मिसाक वचूंक आनी आमचो भावार्थ उसारूंक आमी प्रयत्न करता न्ही. तिसरें जावन आसा आमी एकामेकांक आध्यात्मीक रितीन वाडोवंक पवित्र बूक वाचूंक बायबल वाचूंक आनी इगर्जेंत सक्रीय रितीन वांटो घेवंक प्रयत्न करता न्ही म्हणून आमकांच आमी विचारया. भावार्थ केवळ वैयक्तीक प्रयत्न न्ही ते सामुदायिक. कशें
मोरी आणि जुजेन जेजूक मार्गदर्शन दिलें तशें आमी आमच्या भुरग्यांक आनी एकामेकाक आमच्या भावार्थाच्या पयणार मार्गदर्शन दिवंक आसा. कश्टाच्या वेळार भावार्थान मुखार सरून भागेवंत कुटुंब आमकां शिकयता. मोरयेन आनी जुजेन सबार कश्ट असले पूण देवाचेर अचल विश्वास दवरलो आनी देवान तांकां राखून व्हेलें. आमच्या कुटुंबांनी सबार कश्ट येतना कशें हांव ते घेता. भाग्यवंत कुटुंब कश्ट वेळार संगत आसून जायते वर्स जाले. तशेंच आमची कुटुंबांत आमी कुटुंबांत संगत रावन कश्ट पयस करया. तशेंच भाग्यवंत कुटुंबा परी देवाचेर तीर भरवसो आमी दवरया. हे फेस्त आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबा परी संवसारांत साक्ष जावन जियोवंक एक आपोवणें दिता. आमची कुटुंबां ह्या संवसारांत भरवशेचे कीन जायचे आनी क्रिस्ताची मौल्य आनी देवाचो मोग ह्या संवसारांत आमी पासळूंक जायचे. गोवान बायलेचे कश्ट समजून करपाले पळय म्हणून कुटुंबां सर्तन करून ताची गरज आनी कुटुंब मासयलें. आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक मोग करया, एकामेकाक समजोवया. तशेंच कोणाकच आमी साडी नासतना सगळ्यांनी सांगत घेवन आमी देवा मुखार या आनी देवा लागीं आमी मागया. आनी आयच्या फेस्तांतून प्रेरणेचो आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबा परी जावंक जाय अशी कृपा आनी बेसांवाक आमी सच्च्या बलिदान वेळार आमी मागया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक सर्वकर्ता बापा सर्वांनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र गरजे संबोलो आमकां बलिदान सरलो कोणत्या काकेक सोसें ताका कुसा जोडलो तुमी लोक ताका घेतलो तुमी मध्ये देवलो तितल्या दिसांनी मजूर माणूस जालो सगळ्या सोडलो सर्वकर्ता देवाच्या उजव्या बसला. तेन्ना आमची मेळणी मुंची करून आमकां पवित्र कथली पवित्र सगळी भक्तां सेवका भक्तांच्या बक्षांनी पुढचे जिवान मोगाळ भावा भयणीनो जेन्ना आमी भावार्थान मागता तेन्ना देव आमकां कधीच निराशे करिना. सर्गेच्या बापाचेर तीर भरवसो दवरून आमची सर मागणी ताच्या मुखार आतां आमी दवरया. मोगाळ बापा पोविसाच्या वडील जावन आसता पापा फ्रांसीस ह्या धर्मीक भाव भयणी आनी लायक भावार्थ्यांनी ह्या जीवदेवाच्या वर्सा कश्टान सांभळल्या पिडेस्तांक आनी खंयचे वैतांनी बोडवसर आनी उजळणेची किरणां फावय म्हूण जो आदार लागे म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे हाय. बापा आमचे मागणे हाय. आमच्या लास्ताच्या मुखेलांनी सातानीची शांती आनी मनशांक गावडा जियोंक उत्तेजन आनी लोकांच्या बरेपणाक पड असे तशेंच योजना रूपीत कर आनी नव्या भावार्था दिवन तांकां फाव कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे हाय. आमच्या दीर्घदिशा सर कुटुंबांनी नजरेच्या बागेवर कुटुंबाची देख घेवन सुवातेच्या उजवाडात मोगाचे आनी विश्वासाचे भरवशेचे जिवीत जिवन समाजाचे बरो प्रभाव घालून तुजी कृपा लाभे. विविध समस्यांक वळो जाल्ल्या कुटुंबांक तुजो बळवंत आदार लाभे मागता. बापा आमचे मागणे हाय. मलगड्यांक विविध पिढीन वळवच्या पिडेस्तांक दिलासपणान जियेंत रामदुबलांक निराश्रितांक झुजांत आनी हेर रितीच्या कपटांत संपलेल्या शोशणाक वळो जाल्ल्या ह्या जुगदेवाच्या वर्सा तुज्या पुता जेजूच्या कुर्साचे सत्यता नवो भरवसो आनी भुजवण मेळशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे हाय. नजरेच्या भाग्यवंत कुटुंबाची वडिलां मोदी आनी जुजे परी आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी देवा समोर भुरग्यांक कळीत कर. देव आपणे तांच्या काळजांत सोडून येवच्या प्रेरण दिशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे हाय.
या एकच मेजा बोवारी अजून जाल्ल्या आमी सर्वांनी कुटुंबा जिविताचें म्हत्व समजून आदर्श कुटुंबा रुपीत करच्या दिशेन स्वार्थेच्या मोलांनी बांदून हाडलेलें जिवीत जियोवंक आम्हा सर्वांक तुजी कृपा दी म्हणून मागता. दयाळ बापा, तुजे समोर हाडटा ह्या मेजा बोवारी अजर जाल्ल्या आमच्या पुर्तुगेज कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक तशेंच अजर जावन असाप जाल्ल्या सर भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक कुडीची मोतीची भलायकी दिवली. नितळाय उतरां करण्याने सांबाळून तसेच हर एका मेटामेटांनी तांचे संरक्षण जावं दी. जानवयाची हातेरां आमच्या भुरग्यांक तूं कर म्हूण आमी मागता. आमची खासगी बेसमां सोमे म्हाका दवरया. सर्गीच्या बाबा, कालच्या काळजां तुज्या समोर दवरली सर मागणी तूं स्वीकार कर. तुजी खुशी पाडून घेवन कुटुंबाच्या आदर्शकार नवे आनी फळाभरीत क्रिस्ती जिवीत रुपीत करूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वरा
महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. असल्या दिनवार्षिक माणसां गो दयाळ बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या ख्रिस्तावर वे आम्ही तुझ्या मुखार येता बलिदान करू ही भेटवणी आम्ही हाडल्या ती तू मानून घे आणि त्यांचे तुझो आशीर्वाद कर म्हणून आम्ही प्रत्येकाने मागता. तुझे कॅथोलिक वगे सभे खातीर आम्ही भेटयता की तू राख आनी सलय आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ आणि त्याच परी आम्ही ती भेटयता तुझ्या सगळ्या फ्रांसीस आमच्या घेऊन बापा पासून पिता पावनच्या गुळे बापा पासून आणि धमदूतांनी प्रगटलेलो तोच खरो बाबा सांबाळताले आनी शिकयताले पासून. सर्वेश्वरा तुझ्या साखरा आणि साखरणे खातीर आमची मागणी आहे. तुझे वेदी भोवतणी एकठांय जाल्ल्या आमच्या समेस्तांची दया कर. आमचो बोवात आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सस्ताच्या शिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूक हे बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभच्यात ते आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी भाग्यवंत मोरेन आपले अहंकारपण सांबाळून संवसाराच्या सर्वंदराक जर दिलो तो पवित्र दीस संभ्रमता आणि ते मोरेक त्याच जेजू ख्रिस्ताच्या आमच्या सुम्या आणि देवाचे सदांच अहंकार लायक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या कौतिक भाग्यवंत सुसेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आणि पाऊल आणि आंद्रे जाकोब जुआव थॉमस जाकोब फिलिप बार्थोलोमेव माथेव सिमोन तादेव लीन क्लेमेंट क्रिस कार्मेल सिप्रियन लॉरेस क्रिसोगन जुआव आणि पाऊल कॉस्मोस आणि दामियाव ह्या तुझ्या धनदूतांक आणि रथसक्षांक आणि समेस्त तुझ्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आणि मागण्याच्या दरम्यान तू आमकां सदांच राख आणि आदार दी. बाबा तुझ्या मंदिरांची आणि सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. या जिवितान तुझे समस्त काय आमकां दी. ससनाचे कष्टन ते आमकां निवाल आणि तुवें मिसून काढलेल्यामध्ये गायेन आमकां घे. सर्वेश्वरा या देण्याचे प्रसाद जावन तुझो आशीर्वाद कर आणि ती मानून घे आणि खरेपणी आत्मीक तुझ्या तुका मानता तसले बलिदान जावं निर्मी जावं दी आमकां आमच्या एकल्याच तुझ्या एकल्याच पुता आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. ताणे दसमरण सुच्या त्या दिसा ताणे आपल्या पवित्र हातांनी उलो घेतलो आणि तुका आपल्या सर पडलेल्या बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणे उलो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. त्याच तरी जवान सदा असताना क्रांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांचले पियेयात ती म्हज्या रक्ताची खास नव्यान ससने कराराचे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वाळवतले हे म्हज्या उल्हासाक करा. भावंत सोबून वर्ग तुया
म्हण असो पुनर्जन्म म्हण असो निसर्गा सज्ञ असो भक्तीपणे उदास करता आणि तुवें दिल्या जायत्या देण्यातली महिमेवंत देवा आमी तुका समर्पिता की निर्मळ आणि पवित्र आणि संपूर्ण बरी हो जिवीक असो दोनी ही स्वर्गाची खास आमचे तुझे प्रसन्न तुझे दयाळ दिसता तुझ्या नीतिवंत सकरा बेलाची देणी बाबाच्या बाबा अब्राहमाचो यज्ञ आणि तुझे याजका मेल्किसेदेकाची भेटवणी ह्यो मानून घेतली तेच तरी हे बलिदान तुका मानू सर्वेश्वरा बाबा तुझो दूत हे बलिदान सर्गात तुझ्या मुखार वरू म्हणून आम्ही कर्तेपणे मागता अशें तुझे वेदी वैरी तुझ्या पुताची आणि भोपवित्र कूड आणि रगत शेवटे नाम समेस्तान तुझ्या आशीर्वादान आणि देण्यान करू सर्वेस्परा आमच्या मेल्यांची खापूल कर वावरताची मोहर आसून ती आमची आदी गेल्यान आनी विसवान आसा तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्या समेस्तान तुज्या गोपान कुसवार सुख आनी शांती मेळो आनी आम्हा पाक्यान तुज्या कागानी खापूलचे विश्वास दवरतल्यान कितें फावो ते पळोवं नाका पूण आमची पाक्कां बोगोस आनी जुआव स्तेफान मातियास बार्नाबास त्या तुज्या दरदूतांच्या आनी रक्षकांच्या आनी समेत तुज्या भक्तांच्या सोम्यान आमकां एकठांय कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उजेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय या जेरूवे काजेरू संगता काजेरूताय पवित्र आत्म्याच्या सर्वोत वेदार बापा सर्वजनांनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन जेजू आमकां कशें मागणे कर जमन शिकयला तेच मागणे आमी सकल सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें आस आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्या बक्षिता तशें आमी करता आनी आमकां सर्वेश्वरा सर्वांतांनी आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सगळींचे भाग आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे गुरुवचनांत एकते आमकां तुज्या उदारका कोटीन सर्वात काले सुटय आनी सर्व आकांतांनी वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मुका म्हणले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिसता आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांत तुमची शांती सदांच तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दी देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती या शेळीच्या जीवनात आपण मिळणे समेत सुधारली Dei
भोवखंड म्हणा बाबा या सगळ्यांच्या जेवणावर बी तूं आमकां नवी कटाय दिताय पळय कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत शासनाचे सुख शासनाक तुजो सणांत जोडून आमकां फावो कर या मी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी वसात सकाळी 7:30 वरार एक सुमीस दोतोर ना मंगळारा 31 तारीख 31 नोव्हेंबर संग्रामगाव सांजे 7 वरार देवाच्या सर्व उपकारापासून अर्धाने सक्रांतीचे आराधना आसा उपरांत पावणे 8 वरार 7:05 मिनिटाचेर बलिदान मिसाचे बलिदान आसा देवस्तुती सोनोर वर्तात सगळे प्रगल वाडो जानेवारी 1 तारीखेर मरी देवाची मातेची फेस्त आम्ही आचरण करता त्या दिसा सकाळी 7:30 वरांचेर एक सुमीस जानेवारी 2 तारीख रेस्तारा दिसा आमगे कुटुंबाकडे आसून एक मिनेजस आणि नामिका त्रासता हाचे रेस्पेर मीस संजे 4:30 वरार आसा यमच्या जानेवारी 5 तारीखेर सुमेच्या आप पर घटना सोदीस या फेस्ट सकाळी 7:30 वरांचेर एक सुमीस त्या दिसा देसी सो युकरिस कुशाम संजे 4 वरार मिलाली गरजे जावन रुसाई गरजे पर्यंत आसलो जाता त्या जाणांनी हासात जावन तूं विनंती करता त्या दिसा आयतारा हांगासर सक्रांतीचे आराधना आसचें यमच्या आयतारा फ्रांसिस्कान 3रे वट दिसो 8 वाजता आदल्या आयताराचे इस्मो 11,849 रुपये नंतर रस्त्याची चल्लो जमो कानिका वेळार 20,000 बालकाच्या उण्या वेळार जमो जाल्लो जाल्ली कानीक 40,000 यमच्या सोनवाराची देवस्तुती मुरयार सोडेलेटीची यमच्या आयताराची देवस्तुती आयसी वाण सांजेनी करची या वास्तवाचे नाताळाचे फेस्त व्हडा संभ्रमान जालें सहाकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करून आमच्या देवस्तुती आमचो देवस्तुती आयोग सिस्टरांनी तशेंच गायन मंडळी सर गुरकारान आयोगाचे संचालक संयोजक आणि कार्यकारी समितीच्या सदस्यांक तांच्या वांगडाक आणि विनंतेक आमी रडी जावन आसा बोकवेराम सोलून गेल्या साविशेक पावू सभा आणि गोळी परिषदेच्या सदस्यांक तशेंच नेलामा मांडयेच्या सदस्यांक सगळ्या फिगर्सकारांक देव बरें करूं नंतर रस्त्याच्या संजेर सादर जाल्लो आपूण आमकां नाटक भोवती रितीन प्रदर्शन जाल्लो नाटकान पात्र केल्ल्या सर्व आमच्या फर्गेटीच्या कलाकारांक तरबेती दिल्ल्या जीओटी सिल्वा ताका आमी आभारी जावन आसा तशेंच हाच्या फाटल्यान कळमीतातलो वाव केल्ल्या सर्वांक तशेंच मनोरंजन कार्यक्रम दिल्ल्या आमच्या युवा जनांक हांव शाबासकी मेळयता सभार फिरगसकारान हे कार्यक्रम पळोवंक वेळार आयल्या आणि ह्या वेळार हे वेळार आमकां कार्यक्रम करूंक साध्य जाता म्हणून तुमी दाखोवन दिला तुमकां शाबासकी मेळयता सान लोरेस बसिलिका आतूर तांचे फेस्त जानेवारी 26 तारीखान 26 तावन 30 तारखे म्हणसर आसा तशेंच बाळूक जेजूचे 551 तारखेक तांचे फेस्त जानेवारीचे 14 आनी 15 तारखेर आसा मोगाची सेवा भजन कुर्सवाड्याचे आपुलीन आणि पीटर लोबा हांचे घर बांदच्याक 2 हप्त्या पयलीं सभासदांनी मोगाची सेवा केली भोव आपुरबायेन सगळ्यांक सांगता येवन मोग करचें दर्जे मात्र करूंक या बरें करूंक सादें जाता म्हणलें तुमी सांगता एक संदेश तुमी दिला तुमकां देव बरें करूं मोगाची सेवा व्हिडिओ पळयले सभासदांनी आमचे फिरगज बायलांनी अभिप्राय शाबासकी उसार आमचो कुर्साचो कुडो 20 सेन्स जागो पयलीं त्या दोऱ्या भितर आसलो 17 सेन्स जागो आनी उपरांत 3 सेन्स जागो कुडसून आमकां मेळ्ळा श्रीमान मायकल पेरेरा इगर्जेक ताणें दान दिलां आनी ताका आनी ताच्या कुटुंबाक साहेब सलोदराचे बेसांव प्रत्येक बेसांव आमी मागता पोसाक रुस इगर्जेच्या नांवार रजिस्ट्रेशन केलां
कुर्सागुड्यार सभा मांडवळ करूंक आसा. ह्या सामक्यांत श्रीमान पियुष रोड्रिगस ताणें सगळो दीस हिताची घेवन सगळे भितर केला. ताणें धर्मार्थ हें काम केलां. ताका ताच्या कुटुंबाचे साहित्य सरोदर साहित्य सरोदराचे बेसा मागता. श्रीमान जॉन डिसोजा किनीगोळी हाणें ₹1,00,000 कुर्साच्या गुड्याक अभिवृद्धी करचे खातीर दिला. तशेंच कॅनन डिसोजा ताणें एक सोलार लायट हाडलें. श्रीमान अरुण डिसोजा उपाध्यक्ष प्रेमीक रोड्रिगस गुरकार आनी साबार वाड्याकार सेवा दिवन आसा. हांगासर दोरो काडून बांदून नितळ करूंक इंटरलॉक घालूंक इत्यादी काम आसा. तुमच्या सर्वांचो सहकार आमी आशिल्लो. तुमकां येदोळ सकयल आसल्या प्रकार उडुपी केरळा जावन 400 किलोमीटर करंट लायन विरोध प्रतिभटन जावनूच आसा. हाका पुराय जावन कातोली सभा आनी 400 किलोमीटर होराटा समिती सांगत म्हणणार सिग्नेचर कॅम्पेन करन आसा. हे सिग्नेचर सन्मान जाल्ल्या डिपार्टमेंटाक आमी पावोवंक आसा. मिसा उपरांत बड्डे म्हणून तुमी तुमचे साही घालून ह्या प्रतिभटनाक तुमचो पाठिंबो दिजय म्हणून कर्तेपणी विनंती करता. नांव नाका म्हणून इगर्जेक वगैरे कुटुंबावाड्यातून 10,000 रुपये दान दिल्यात. ताका देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. आज संजे 16:30 वरांचेर सकयल बनगरवाड्यात श्री डेनिस आनी आयरीन मिनेजर हांच्या घरात क्रिसमस आचरण आसतलें. सकयल बनगरवाड्याच्या सर कुटुंबाच्या सान्निध्यान हजर जावचे म्हणून गुरकारांनी विनंती केली. भल्या भगत कुटुंबावाड्याच्या फुड्याचे देव सुखी सोडून वतात. भगत कुटुंबाचे फेस्त आचरणाच्या संदर्भी तांकां जेजू बरी सुजे तांकां बेसावणी करून दी म्हणून आमी मागता. आता मी बेसाव जालेंत ल्हान भुरग्यांक मुखार येवन हांगासर प्रत्येक मागणे तांचे पासून मागूंक आसा. उबी रावया. भुरग्यांनी मुखार येवेत. सकयल भुरगीं मुखार भुरग्यांक जाल्यार वता तुमी खाण घेवचे. सर्वींच्या बाबा मोगाच्या सवारा तुवें तुज्या पुकार जेजू मनीस जावन संवसारीक धरलो आनी तूं आमचो मोगाळ पळयला आमी तुजी भुरगीं म्हणून पळयले. तुज्या पुकार जेजू भुरग्यांक आपले वेंगेंत घेतले. तांकां आशिर्वाद दिलो. ताच्या जिवनपणांतय तुवें तांची आमकां तुज्या भुरगीं केल्या आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तांकां टेकयला. आज ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां सर पिडेचे देंटले वायटा विघ्नांतले तूं निवार म्हूण आमी मागता. तुज्या पुकार जेजूची देख घेवन आनी कुडीन झाडवायेन देवाच्या कृपेन वाडोवन
So